नवदिस उदेताना उदेरो आमचेर दोनिया ओ प्रेमी तू समय मोग जिणेचो खरो सूर्या नवदिस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया ओ प्रेमी तू समय मोग जिणेचो खरो सूर्या नोर दिसा भोगुने सुख संतोषान काली सुट्टा दादोशी साथावत्मो दिन वास्ता तुका बापा आमचे बोयर सर्वेस्पोरा फांकुनी तुसो porsoळू तुसो प्रकाश आमचो वावर सावनी सोफोळ नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया ओ प्रेमी तू समय मोग जिणेचो खरो सूर्या मोगाळ भाव भयणीनो आयज सावन आसा शिकोवप्यांचो दीस त्या पासत इस्कॉलान शिकयतात कॉलेजीन शिकयतात धर्मीक शिकोवन दितात तांचे सगळ्यां पासत खेरीत भाशेन आयज आमी मागणें करुया तेच परी मागुया युजीन कोर्देरो हाच्या आत्म्या पासत तेच परी चार्ल्स्टन डायस हाची बरे भलायके खातीर मागुया तेच परी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांवा पासत मागणें करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोत पितार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोसो गुऱ्यां उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोत वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर महिमा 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 देवाकून सर्गी आनी शांती
चित्ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या थोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाखाणटा सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेलिये तूं संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या देण्यान आमकां सोडवून मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलोली भुरगीं जावंक पावता तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशीन तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप बिरकुर्या काळसान म्हणनान दिर्गेयात भियों नाकात ओ पळय तुमचो देव येता सूद घेवंक तो येता देवाचें फारीकपण पावता तुमकां सोडोवंक तो येता तेन्ना कुर्ड्यांचे दोळे उगडटले बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले तेन्ना मेरवा भाशेन थोंटे उठटले आनी मोन्याच्यो जिबो संतोशान गायतल्यो कित्याक अरण्यांत उदक व्हांवता करपल्ल्या गांवांत सोरी फुट्टात सुकी कोरडी जमीन एकतळे जाता तांदुळी भूंय जाता उदकाच्यो जोरी. देवाचें उतर हें साबाब आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी एक फावट आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर सदांच खऱ्या उतराचो दुमाळो भोगतेल्यां खातीर तो न्हीद कोत्ता भुकेल्यांक तो गिरास दिता कैद्यांच्यो सांखळी सर्वेस्पर तोडून उडयता. साबाब आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर कुड्यांचे दोळे उगडटा बागोवल्यान न्हीद उबी करता सर्वेस्पर पोरक्यांक राखता अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. साबाब आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. मागीर जाकोबाचे चिटी वेले वाचप. म्हज्या भाव भयणीनो मोहीम मेवून सोमिया जेसू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून दोन तोरांनी लोकांक वागोय नाकात. भांगाराची मुदी आनी नाजूक सोबीत न्हेसोवन घालून एक मनीस तुमचे सोबेन भितर सरलो म्हूण समजा तसोच बंदरान न्हेसलोलो एक गरीब मनीस थंय पावलो आनी नाजूक सोबीत न्हेसोवन घालून आसलेल्यांक तुमी अदीक मान दाखयलो आनी गरीब मनीस थंय पावलो आनी ताका अशें म्हळें या
मानाच्या जाग्यार तूं बस आनी त्या गरीब मनशाक तूं थंयच उबो राव वो खाला म्हज्या पांयां मुळे लागीं बस अशें म्हणलें म्हूण समजात। अशें करून तुमचेच मोदें भेड आनी वेगळोचार तुमी करतात की ना आनी खोटे निर्णय दिवपी मनसुबदार तुमी जातात की ना। म्हज्या भोव मोगाच्या भाव भयणीनो आयकात, बावळटान गिरेस्त जावंक आनी आपणाचो मोग करतेल्यांक बसायलोले राजवडकेची दायजी करूंक जी कोण सुंदवारा पोरमणे गरीब तांकां देवान विंचून काडूंक नांजायत। देवाचें उतर हें, सर्वेस पोराक सोय सोय, सर्वेस पोराक सोय सोय। जेजू स्वर्गा राजाचें शुभ वर्तमान परगोडटालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिन्साचो पिडारो बरो करतालो। सर्वेस पोराक सोय सोय, सर्वेस पोराक सोय सोय। सर्वेस पोर तुमचे सवे आसूं। मार्क पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। जेजू नव्यान तीर प्रांतांत भायर सरून सिडोनाचे वाटेन देकापोली प्रांता मदल्यान गालिलियाच्या दर्याशी आयलो। तेन्ना कोण एकल्या बेऱ्या मोन्याक ताचे चडशें हाडून ताचेर हात दवर म्हूण लोकांन मागलें आनी जेजून लोकां मदलो ताका कुशीन व्हरून ताच्या कानांनी आपली बोटां घालीन आनी आपली थिमी काडून ताचे जिवेक लायली। मागीर स्वर्गाक दोळे उबारून सुस्कार सोडलो आनी म्हळें एफाटा म्हणजे उक्तो जा। म्हणटा म्हणसर ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांदपार सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो आनी कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण जेजून तांकां फर्मायलें। पूण जितलो तांकां तो फर्मायतालो तितली ओदीक तीं परगडटालीं आनी तितली ओदीक अजाप जावन म्हणटालीं आनी सगळें बरें केलें। ताणें बेऱ्यांक कान दिले आनी मोन्यांक जीब दिली। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आयसाया बरी खबर दिता। आयसाया म्हणटा, धीर घेयात, हो पळय देव येता, देवाचें फारीकपण पावता, तुमकां सोडूंक तो येता। आनी मागीर आयसाया म्हणटा, कुरड्यांचे दोळे उगडटले, पेऱ्यांचे कान उक्ते जातले, थोंटे उठटले, मोन्याच्यो जिबो संतोशान गायतल्यो, अरण्यान उदक व्हांवता। हें सगळें बरेंपण देव करता। त्या पासत बोगोर बोगोर आमी देवाक आर्गां दिवंक फावो। देवाच्या बरेपणा खातीर सदांच आमी आर्गां दिवया। आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता, जाकोब म्हणटा, सोबीत न्हेसोन आयलो जाल्यार त्या मनशाक आमी ओदीक मान दिता आनी गरीब आयलो जाल्यार ताका थंयच उबो राव, ओ खाला म्हज्या पांयां लागीं राव अशें म्हणटा। आमी मनशा मनशा मदें भेड आनी वेगळोचार दाखयता। हें सारकें न्हय तो म्हणटा। सगल्यांक आमी एक सारको, जावं तो गरीब जावं तो गिरेस्त, सगल्या मनशांक एक सारको मान दिवंक जाय। हें आमी करूंक जाय आनी हें करून देवाची कृपा मागुया। आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता, जेजू
बऱ्या आनी मोन्या मनशाक बरो करता, बरो आयकोता आनी मोनो उलोवंक पावता. आमकां आमचे पिडेंत, आमच्या कोश्टाक, आमचे अडचणेंत देवाक उलो मारुया आनी आमकां पेखोवणी आनी बरेपण हाडूंक जेजू लागीं मागणें करुया. आमेन. सतमंथा देवाक, सोडपोतवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मोरये थंय सोलमलो, पोंच पिलाता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोडपोतवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, वक्तांचो एकतात, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. लोकांनी बऱ्या मोन्याचेर हात दवर म्हूण जेजू लागीं मागलें. ह्या वेळार जेजूच्या बरेपणाचो हात आमकांय फावो जावंक थोडी मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचो हात आपले पोरचेच्या जिवितान अणभवून दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांनी पोरचेची सेवा करूंक, तांचे पसंत सुटावे करूंक, बरे ते निर्णय घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. साबार तरेनी आमी देवाचो हात आमच्या जिवितान अणभवता. हो देवाचो हात आमच्या बऱ्या कोन्या वरवीं आमी एकामेकाक अणभवून दिवंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आसून पासून थोड्या सुवातांत चेडू भुरग्याच्या सोबे जायती अंतर केल्ली दिसून येता. असल्या मनशाची मनां उसवाडाय आनी चेडू भुरग्याक समासान आपणावंक आनी ताची राखण करूंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. कोविड-19 महामारेक लागून जायते कश्ट आनी दूख आमच्या जिवितान आनी कुटुंबान उप्रासलोले आसा. ही महामारी कोबार जावन आमच्या जिवितान संतोष, शांती आनी बरेपण येवंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आतां आमची खासगी मागणी आमी करुया. मोगाळा बापा, आमच्या मागण्याक तुकान दी, सदांच आमच्या सांगाता तूं राव आनी तुजें बरेपण आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो.
sasnang devak soy, sasnang devak soy, sasnang devak soy, sasnang devak soy. Sarvespora srishticha rotsnara, udarponandak sorobitoitao, takmalindila munshavaran kela, tosatolo atmik pivon, sasnang devak soy, sasnang devak soy, sasnang devak soy, sasnang devak soy. म्हज्या भाव भयणीनो मोच्यान तुमचें बलिदान सरभूत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस पोर्त मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची सोड. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कोर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्भीक. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजू आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरभूत वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सरकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेंत सोलम घेतलो. खुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोदल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaran sorves por tu, sorgani संसार बोल्यात तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परेंच्या वणसातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतरें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासा खोराक.
वावरताचो गोड परगोटुया सोम्या जेसू तुझे मोरण आमी समोर उमथाव तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथ्रेकताव तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथ्रेकताव बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरमणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा ऑस्वाल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरो वासोद धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागीबोन जुसेतीच्या पोती सांगाता बागीबोन दोंडुता आनी सकाळी तुका मारवल्यार त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपत बेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उद्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंडुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर लय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे खुशेपरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ते आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना
पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयता सां. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयता सां. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेता. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयता सां. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयता सां. हो पळे म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूच म्हाका दयेन सांबाळ. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयता सां. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयता सां. सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीकताय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थोन आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भोव भाग्यवंती मोरये, निर्मळ आंखवारी आनी माये, आमी भुरग्यापणाचे भक्तीन तुका नमस्कार करतां. तुज्या पदवेदार विनंतीन आमकां भरपूर आशिर्वाद मेळ्ळा देखून आमी तुका आर्गां दितां. आमचे मागणें आयक आनी ह्या नोवेनान देवाचे आनी तुजे मोहिमेक आनी आमच्या ओत्म्याच्या बरेपणाक आमी करता तो उपकार आमकां मेळोवन घे. मारये आमचे माये, आमचे पासत विनंती कर. भोव मोगाळ आनी दयाळ जेसू, तुजी माय आमकां दिली देखून आमी तुका आर्गां दितां. तिचे विनंतीन आमकां राख आनी सांबाळ आनी तुजें सर्गीचें सूख जोडूंक आमकां फावो कर. तूं सोजी येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचे अमोलीक मांस रोगत घेवन ह्या भोव व्हडत्या देण्याचो आमी चड आनी चड फळ काडूं
आनी सासणाक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं हो उपकार आमी मागतां आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आतां सगळीं शिकोवपी आसात तीं मुखार येवन मातशी हात सोडून देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सोमया आमच्या सगळ्या शिकोवप्यां खातीर आमी तुका आर्गां दिता. जाणवाय दिनाऱ्या आनी सगळ्या परस व्हड शिक्षका तुज्या मोगान हांगार हाजीर आसलेल्या आमच्या शिकोवप्यांचेर तुजी नदर घाल. शिक्षण दिवंक, सुचोवणी दिवंक, आव्हान दिवंक, आयकूंक, वाट दाखोवंक आनी सेवा करूंक तांकां आदार दी. तांच्या सांगाता राव आनी तांचेर चड भार पडटा तेन्ना तांकां मार्गदर्शन दाखय. दयाळ काळजान आनी स्पश्ट नदरेन जण एकल्या भुरग्याक समजूंक तांकां तांक दी. फुडारी जावंक तांकां घोटायेन भर. मार्गदर्शन दिवंक तांकां कुरपा दी. बोरवाशान बरोवन तीं जैतिवंत जावं. विस्वाशीपण, सोंसणिकायेन, समजणेन आनी मोगान ती शिकून दिवंक पावूं. सत शिकोवंक आनी विद्यार्थ्यांक नवी जाणवाय आपणावंक आनी उडपा दिवंक शिकोवप्यांक आदार दी. जण एकल्या विद्यार्थ्याचो तांक ती ओळखूंक पावूं. आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी ती बरी देख दिवंक पावूं आनी काळजांतान जण एकल्या विद्यार्थ्याचो मोग करूंक पावूं. सोबीत तें उदारगत आनी उमेद हाडटा तें आयकूंक तांच्या कानार तुजो आशिर्वाद घाल. पवित्रायेन चलोवंक तांकां तुजी घोटाय दी. तुज्या आशिर्वादान तीं गरजेवंतांक आदार दिवंक आनी ल्हानविकायेन विद्यार्थ्यांक येवकार दिवंक पावूं. गोठ, शिस्त आनी विस्वाशी मनान चलोवंक तांचें मन उजवाडाय. तांचीं घरां आनी शिकोवप्याचे जागे नवसरणेन आनी शांतीन भरलेले जावं. हांगा दादोसपण, मोग आनी स्वागत हर एक विद्यार्थीक सदांच मेळूं. सर्गेच्या बापा, तुजे काकुतीन आनी मोगान लांब आनी बरे भलायकेचें जिवीत तांकां फावो कर. सर्वेस्परा तांकां सांबाळ. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ तांचेर घाल आनी तांकां तुजी शांती फावो कर. हें आमी मागतां दुखेस्त सायबिणीचे विनंतीन आनी क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. सर्वोदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जिवितांतले वाडोल मारता, वाडोल मारता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. दर्यारोळे आलता दोलता तोशें संवसार म्हाखालो येता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. जेन्ना कुस्दोग म्हजेर येतात, म्हजेर येतात तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव.
जेम कोण मोचेर लोळाय मानता आनी मोची शक्ती देंवता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोच्या माथ्यार गुन्यांव पडतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे प्रयत्न निर्फळ जातात मोचे इश्टमीर म्हाका सोडटात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोच्या माथार पिराई येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे जिवीत एक बार जाता तोडूंक शक्ती कमी जाता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मगाळ भाव भयणीनो सगळ्या शिकोवप्यांक हांव खुशाल बरीत दीस आनी खुशाल बरीत जिवीत आवडयता देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव घालूं आमेन.